एक फुलकार फुलांची बायक घेवन आगशेसून बांबोळे वयतालो आनी बांबोळे वयतना हे चडटेर आसात आनी तुमी पळोवंक शकतात हांगा ही कुरियराची गाडी आनी फाटल्यान हांगा कशी बायक लागलेली आसा ती तुमी पळोवंक शकतात हे गाडयेक. असले जे पळोवपी लोक आसात ते सांगतात की तो फुलकार फुलांची फुलांचे लोड आशिल्लो पांया कडेन तेज्या आनी तुमी पळोवंक शकतात कितले पयस 10-20 मिटर सुमार तो फुडें लागली गाडी लागली तेका आनी तशीच तो थंय पडलो आनी तो पडोन मागीर गाडी तेका 10-20 मिटर फुडें ट्रॅक करून तेजे गाडयेक घेवन येयली. जाल्यार तेजी गाडी पळोवंक शकता तुमी कशी हांगा फूल डॅमेज जाल्ली आसा ती. थंय तुमी पळयतात ते सगळे पडलेले आसा. तितल्याक सुमार तेजी थंय एक्सिडेंट जाल्लो. मागीर जी टेम्पो आसा ती टेम्पो तेका ट्रॅक करून घेवन येयली आनी जो रायडर आसा टू व्हिलर रायडर तेका जीएमसीन हांगासर लोकल्सांनी शिफ्ट केल्लो आसा आनी तेका मेजर इंजुरी तेजी तेका लागलेली आसा. सो हे तुमी पळोवंक शकतात. 10-20 मिटर फुडें सुमार 20 मिटर फुडें सुमार तेजी ती डॅश मारलेली तेणे गाडयेक आनी त्याच स्पिडीन तिका गाडी हांगा इतकी फुडें ट्रॅक करून घेवन येयल्ली आसा. कितें साहेबा तूं तेका डॉक्टरा फुड्यान घेवन गेल्लो? ना ना ना, आम्ही पहिला फक्त जायगा. पळयला वरता असताना पहिला नाही काय. व्हरता आसतना पळयला. ओके. उकलून घातले का गाडयेन घातले. गाडयेन घातलो, तोंड बी फुटलेलें.